सर डुंगरी मांडू टेंडर इश्यू हा पळय ते कितें म्हणून पळय जो टेंडर काडलेलो आसा तो ऑफिशियली काडलेलो आसा आनी तेका ऑफिशियली जे आसा सगळे सगळे जावन बीडीए कडेन वचोन जावं इंजिनियरा कडेन वचोन तेंच्यांनी सगळ्यांनी पळोवन तो टेंडर दिल्लो आसा आनी हो फक्त इश्यू करपाक सोदता कित्याक ते खंय ना खंय इलेक्शनाक डिफीट जाल्ले आनी तेका लागून ते इश्यू करपाक सोदता नॉट अ प्रॉब्लम कित्याक जे एग्जिक्युशन आसा ते कंटिन्युअसली सारके एग्जिक्युशन केल्ले आसा नाल्यार बेश्टो टेंडर एक्सक्लूड जावचे ना बेश्टो कॉन्ट्रेक्ट मेळपाक जाय तशेंच जेन्ना खुबशी जे पयलूचे हितून आसले तेन्ना आजून पर्यंत खुबशे तेंचे पयलूचे ऑडिट जावं कितें आसा ते आजून पर्यंत येयल्ले ना आनी हे जे आसा ते आमी दाखयतले की हेज्या पयलू जेंच्यांनी कशें दुर्वेव्हार केल्लो जो आदर्शी मंडळ पंचायतीचो दुर्वेव्हार केलो हेज्या पयलू जो सेक्रेटरी आसलो तेणें कितें दुर्वेव्हार केलो आयज तो सेक्रेटरी ना तेका ट्रान्सफर मारलेलो आसा सो हेंच्यांनी कितें मेळोन कितें केल्लें आसा हें आमी सगळे भायर काडटले आमी रावले आमी एक्झिक्युशन सगळे जे इन्फॉर्मेशन आसा ती काडून कितें कितें केलां ना तेका लागून स्पेशल आमची जी प्रेस कॉन्फरन्स प्रेस ब्रिफींग आसतली तेंकां जाय तें सांगप जाय ते एलिगेशन्स करुनी मात जे आमच्यांनी जे आसा ते सगळे लिगल प्रोसिजरानूच केल्ले आसा टेंडरींग बीन जें जालां तें लिगल प्रोसिजरान जालां अलॉंग वीथ बीडीओ जावं आमचे जो इंजिनियर आसा तेंचे आसा सो हे इंजिनियरांक खबर आसा की तेंच्यांनी वचोन थंय इन्स्पेक्शन केलां जावं कितें केलां तें सगळें तेंच्यांनी केल्लें आसा सो हितून आनी कांय हें ना बट जे हे एलिगेशन्स करता तेंकां तेंकांय आमी एग्जॅक्टली जे तेंच्यांनी केला हेच्या पयलीं कितें केला पळय ते सगळ्यांनी भायर काडटले सर काल न्हू सिल्वेरा सपोर्टर्सान प्रेस कॉन्फरन्स घेतली तितून एक पंच मेंबरान आला कुर्काचे हिल हे आहा न्हू हिल कटींग लिगल आहा म्हणटा ते परमिशन बीन दिला म्हणटा तेचेर कितें म्हणटा हे चुकता आयज कितें जाल्लें आसा आयज गोंयान खंय कितें आसा परमिशन दिता कोण दिता परमिशन पयतूच दिता कोण दिता परमिशन टीसीपी दिता म्हटल्यार सरकारूच दिता बीजेपीचो सरकार दिता बीजेपी कोणा अंडर आसा बीजेपी कोणा कडेन आसा म्हटल्यार कोण आसा बीजेपीन हे जे पंच मेंबर आसा ते बीजेपीन आसा आनी कालूय तेंच्यांनी सांगले की आमी बीजेपी आमची कामां करता म्हणून आमी बीजेपी कडेन वचपाक सोदता सो जेन्ना तुमकां इतलो फ्री हँड आसा ना तुमी कितें सांगिना की समज परमिशन पासून दिलां जाल्यार हें परमिशन सारकें ना आमकां हांगा प्रॉब्लम जाता आमकां उदक सारकें येना आमकां लायटीचे प्रॉब्लम जाता आमकां रस्त्याची प्रॉब्लम आसा कित्याक सांगिना तुमी ग्रामसभा येना टायमार ग्रामसभेक समज क्वेश्चन कोणाने केल्यार ना तुमी तेंचे केसी घालता सो अशें चालू आसा सद्याक आनी इतले एरोगंट वेन ते कामां करता एरोगंट वेन ते वागता की आयज खरें म्हटल्यार तेंच्यांनी सगळ्यांक सांबाळून जे पंच मेंबर तेंच्या सगळ्यांक सांबाळून ती कामां करपाक जाय ते सांगता हांव भुरग्यांक जे सांगता तेंकां चावयता तापोवन जावं तेंकां हांव झगडोंक लायता सो अशें एलिगेशन तेंच्यांनी केलें सो ही खरें म्हटल्यार चुकीची एलिगेशन आसा आमी फक्त तेंकां एम्पावर करता आमी तेंकां रायट सांगता कित्याक आयज उदकाचो सगळ्यांक प्रॉब्लम चालू आसा हे सगळ्यांक खबर आसा ते म्हणटा एक सायडीन म्हणटा की उदक प्रॉब्लम ना एक सायडीन म्हणटा आमी टँकर पावयता म्हणल्यार हितून आमी कितें जालें एडमिटेड टँकर पावयता म्हणल्यार ऑलरेडी तुमकां उदकाचो प्रॉब्लम आसा तीन तीन दीस चार चार दीस उदक सारकें आसना टायमींग येना सारकी उदकाचो प्रॉब्लम आसा म्हटल्यार म्हाका बोट दाखयता आनी उदक सारकें जालें म्हटल्यार सिल्वेराक बोट दाखयता म्हटल्यार कितें जालें हें पॉलिटिक्स चालू आसा आयज थंय सगळी पॉलिटिकल गेम चालू आसा आनी जो हेल कटिंगाचे जो ते उलयता की बाबा हें लिगल आसा सो हें लिगल कोणान केलें हें लिगल समजलां जाल्यार हें कोणान केलें हें पंचायतीन केलां कित्याक पंचायतीन तेंकां एनओसी दिल्ली आसा पंचायतीन तेंकां ते डॅव्हलॉप प्लॉट करपाक सगळे एनओसी दिल्ली आसा तेंच्यानी पंचायतीन दखल घेवपाक जाय की आमकां उदकाक सगळो प्रॉब्लम आसा आनी तेका लागून आमी हें होल्डार दवरिता आमी जेन्ना पर्यंत उदक आमकां सारकें टायम टू टायम येना तेन्ना पर्यंत आमी हें दिवपाक शकता फाल्यां कोणीय सेटलमेंट आसा म्हणून कोणीय बांदतलो कोणीय परमिशन घेतलो आयज कितें आसा टीसीपी जाय तशें आपणाक परमिशन दिता हे पयलू दिल्ले म्हणटा ते पद्दत जेन्ना पयलू परमिशन पासून दिला तेन्ना टीसीपी डिपार्टमेंटान पळोवपाक जाय बाबा ती कितें आसा तो स्लोप आसा कितें आसा आयज सगळ्यांक दिसता तो स्लोप आसा म्हणून तो हांवेंच सांगपाक जाय अशें ना सगळ्यांक दिसता हो स्लोप आसा आनी तो स्लोप कट केल्लो आसा आनी तेका रस्तो केल्लो आसा म्हणून पूण ते लिगल करता आनी तितून जेन्ना पंचायत म्हणटा की बाबा सगळें लिगल आसा नाजाल्यार तेंच्यांनी पळोवपाक जाय बाबा कशें आसा स्लोप आसा काय ना काय तेंकां दिसना तेंकां तो स्लोप आसा तो दिसना तो तेंकां असो सारको फ्लॅट आसा फ्लॅटो आसा असो दिसता सो तेंय विचारपाची गरज आसा तेंकां आनी जें आसा मिन्स एनओसी दिवपाचें जें आसा तें पंचायती कडेन आसा आनी पंचायत कॅन कीप द एनओसी ऑन होल्ड हेज्या पयलीं कितल्याशा जाणांची एनओसी होल्डार दवरता बारीक बारीक लोकांची होल्डार दवरता आयज कितल्याश्या कडेन बारीक बारीक लोकांची एनओसी होल्डार दवरता कित्याक लागून होल्डार दवरता तुमी मागीर म्हणटा कितें आमकां खंय लिगली हें करतले मागीर हें करतले पॅनलायज करतले मागीर हें कांय आसना ग्रामसभेन समज डिसिजन घेतलें रेजोल्युशन घेतलें जावं पंचायतीन रेजोल्युशन घेतलें जाल्यार तें होल्डार दवरपाक शकता ऑन द बेसीस ऑफ वॉटर ऑन द बेसीस ऑफ इलेक्ट्रिसिटी ऑन द बेसीस ऑफ रोड हें करपाक शकता मात हें करूंक सोदना हें फक्त एकामेकाचेर घालता आनी दुसऱ्यांक पेशन्स घालपाक हेंकां सवय जाल्ली